नोटबुक डिस्ट्रीब्युशनचा प्रोग्राम असा आणि हो प्रोग्राम ते कपिल बाब कोरगांवकर मॅडम नंदिनी कोरगांवकर तांणी घडोवन हाडलेलो आसा. व्यासपीठार आसात आमच्यो मॅडम नंदिनी कोरगांवकर, मॅडम सुनीता गोलतेकर आणि आमची सुचिता लीना बाय आसा. एक भशेन सगळ्यो हांगा वावुरपी भगिनी आनी तुमी स्टुडंट्स सो सगळ्यांच्या मनाक आज आनी स्वागत करता, येवकार दिता तुमकां. आनी हांव मागता की सगळ्यान पयलीं आमचे जे हांगा व्यासपीठार बशिल्ली आसात त्यो आमच्यो मॅडम नंदिनी, मॅडम गोलतेकर आनी आमची लीना बाय, तांकां हे तिगांयकूय कपिल कोरगांवकर हांणी फूल घेवन ताजें स्वागत करचें. मॅडम गोलतेकर मॅडम त्या वेळार फूल स्विकारतात. ताळयो मारच्यो. मॅडम लीना आनी आमच्यो मॅडम नंदिनी कमलाकर हुमरसकर हांकां फूल भेटोवचें आमचे कपिल बाब तांकां रिक्वेस्ट करता. आनी आमचे तरुण भारत रितेश गारोडी देसाय तांकांय फूल भेटोवचें. फक्त गोवेकर सराक ती तांच्यानी फुडें वयचें, तांकां फूल दिवन हांव तांचें स्वागत करता. तें जालें की सगळें नोटबूक हाडून दवरप घरात, सगळीं बुकां हाडून दवरप घरात जायना काय. सम पेरंट्सांक शक्य नासता तें, पूण पेरंट्स बाबले सांगिनात, कोणाक भुरग्यांक सांगिनात, ते उगी रावतात. जेन्ना जाता तेन्ना शक्य जाता तेन्ना करतात. पूण समाजांत अशेय लोक आसतात जे न सांगता दुसऱ्याचें दुख्ख वळखतात. कळटा तुमकां? न सांगताय दुसऱ्याचें दुख्ख वळखतात. आनी म्हणून कपिल बाब कोरगांवकरा सारकी मनीस, आमची नंदिनीबाई सारकी मनशां बोल्सांतले पयशे मोडून एक वेळ चिमटो दिवन आपल्या स्वताच्या गरजाक अशा प्रकारची काम करतात. म्हजें नांव नंदिनी कोरगांवकर. हांव हांगा जमिल्ल्या सगळ्या विद्यार्थी आनी बाकीचे महिला आनी बाकी सगळ्यांचे हांव हांगा येवकार करता. आनी हो प्रोग्राम घडोवन हाडपाक हांगासरले महिला मंडळ सगळ्यांनी हेल्प केल्ली आसा आनी हो प्रोग्राम अरेंज केल्लो आसा, म्हणून हांव तेंचे आभार मानता. सुनीता गोलतेकर मॅडम आमकां सदांच हांगा हेल्प करता कितें ऑर्गनायज करूंक जाय, आनी तेंचो हातभार खूब आसता. त्या खातीर आमकां असले प्रोग्राम करपाक मातशें इजी पडटा. तशेंच हांव सगळ्या विद्यार्थ्यांक सांगूंक सोदता की हो बूक डिस्ट्रीब्युशन प्रोग्राम आमी करता कित्याक आमी भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवंक सोदता की फुडें करून सगळ्यांनी बरें शिक्षण घेवचें, बरें व्हडलें कोणी जावचें आनी अशेंच फुडें सरून व्हडलें जालें की अशेंच बाकीचीं जेन्ना भुरगीं आसतलीं फुडें तांकां अशेंच कितें तरी मदत करची. हें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू. सुनीता गोलतेकर आनी आमी एक न्यू ग्रूप सेल्फ हेल्प ग्रूप ओपन केला. त्या ग्रुपाचें नांव जावन आसा मूनलायट सेल्फ हेल्प ग्रूप. हो आमी प्रोग्राम ग्रुपांसून ऑर्गनायज केला, पूण आमच्या ह्या प्रोग्रामाक कपिल किशोर कोरगांवकर आनी मिसीस नंदिनी कपिल कोरगांवकर यांच्यांनी सपोर्ट दिवन हो ह्या भुरग्यांक आमच्या गांवांतले लास्ट इयरूय तशेंच बूक दिल्लेत. ओन्ली बूक डिस्ट्रीब्युशन दिवपाचो प्रोग्राम आमच्या ग्रुपा मार्फत आमी ठरयल्लो आहा. तेन्ना हांव मागता देवा कडेन एका कपिल किशोर कोरगांवकराक आनी नंदिनी देवान तांकां खूब लायफ दिवचें आनी अशेंच वर्साच्या वर्सा आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांक अशें बूक डिस्ट्रीब्युशन किंवा आनी दुसरे कसले प्रोग्राम करपाक देवान ताका ताकद आनी शक्ती दिवची. पूर्वा गोलतेकर 10th